पळय जी मनोहर पर्रीकर लिगसी आसली गोंयांत पळय ती खंय तरी काबार करपाचो सध्या तरी प्रयत्न चालू अशें तर चित्र दिसता. जे डबल ट्रॅकिंगेच्या नांवार जो पोल हाडून सुद्दां गोंयांत साऊथ गोव्याच्या लोकांक स्पेशली मरे मोठ्या प्रमाणात मरे वैयक्तीक म्हणजे हेल्थ वायज मरे इश्यू जातले. जे एक्टिविस्ट कितकी वर्सां बोब मारता बाबा पोल आमकां गोंयांत नाका. गोंय आमचें निसर्गान नटलेलें धाकटेशें गोंय, सुंदर गोंय. तें जे मरे पाड घालपाक लागून काही उद्योगपती गोंयांत येवन गोंयचो विनाश करपा खातीर हो मरे गोंयकार सरकारा कडेन टायप केले दिसता म्हाका. नोव्हेंबरान म्हाका दिसता 5 फ्लोराचो कॅझिनो येवपाचो आसा मांडवी. तो सुद्दां मोठें पोल्युशनूच आमचे मांडवी. त्या वेळार पर्रीकरान अशे पळय प्रकल्पाक विरोध केल्ले म्हणजे जे गोंया हानिकारक म्हणटा आमी तेका. त्याच प्रोजेक्टाक हे परमिशन दिता हेजो अर्थ कितें? पर्रीकराचें जें अस्तित्व आहा तो मिटोवपाचो प्रयत्न चालू आसा कसो दिसता म्हाका. राजबाब, तुमी जाणा कोलाचो इश्यू कितलो व्हडलो मुद्दो गोंयचो. कितें दिसता तुमकां हो जो मुद्दो परत फुडें येयल्याक? कशें आसा मरे, ज्या वेळार आमचो स्वर्गीय मनोहर पर्रीकर गोंयचो मुख्यमंत्री आसलो त्या वेळार तेणें ठाम निश्चय घेतलो की डबल ट्रॅकिंगाक गोंयांत परमिशन दिवचो ना म्हणून कोण. आनी ते सद्या तेणी व्हिडिओ व्हायरल जाता. आतां म्हाका खंय तरी दिसता कितें जाणा मरे, जी मनोहर पर्रीकर लिगसी आसली गोंयांत पळय ती खंय तरी काबार करपाचो सद्या तरी प्रयत्न चालू अशें तर चित्र दिसता. ज्या मनोहर पर्रीकरान दिगंबर कामतीच्या बद्दलचे उद्गार काडलेले, जेन्ना दिगंबर कामतीन भाजपा सोडून काँग्रेसीन गेल्लो तेन्ना हांवें रडलेलो मनोहर पर्रीकर पळयला. त्या दिगंबर कामतीक आयज भाजपान घेवन ताका मंत्री केल्लो आसा. अश्यो काही खूब अशे एखाद्या वेळार बाबूश मोसेरान सुद्दां गोंयचे तरी कोण पणजे तरी कोणी पाड घातला ते सुद्दां मनोहर पर्रीकरान. त्या वेळार सुद्दां सरकार तोंड दाखोवन उग्गी रावल्लो. पणजे शेतकार भायर सरूंक नासलो. आतां उरलो प्रश्न डबल ट्रॅकिंगाचो जो कोल. गोंयांत आमचे म्हाका दिसता मरे पोल्युशन हब ही सिटी जावपाची आसा, आमचें राज्य जावपाचें आसा खंय तरी दिसता. एके सायडीक म्युजीक पोल्युशन, एके सायडीक CRZ वायलेशन, एके सायडीक कॅझिनो मांडवीचें पोल्युशन. हें सगळें तर पयशे रे आमचें गोंय मरे खंय तरी विनाशा कडेन वयता अशें दिसता म्हाका. जे डबल ट्रॅकिंगेच्या नांवार जो पोल हाडून सुद्दां गोंयांत साऊथ गोव्याच्या लोकांक स्पेशली हो मरे मोठ्या प्रमाणात मरे वैयक्तीक म्हणजे हेल्थ वायज मरे इश्यू जातले आनी प्रत्येकाक गोंयकारांक भोगचे पडटले. जे एक्टिविस्ट कितकी वर्सां बोब मारता बाबा कोल आमकां गोंयांत नाका. कित्याक गोंय हें आमचें निसर्गान नटलेलें धाकटेशें गोंय, सुंदर गोंय. तें जे मरे पाड घालपाक लागून काही उद्योगपती गोंयांत येवन गोंयचो विनाश करपा खातीर हो मरे गोंयकार सरकारा कडेन टायप केले दिसता म्हाका. खरें म्हणशालें मरे हो कोल आमकां गोंयकारांक न्हू. आमचें गोंय हें मरे हाकेच्या अंतराचेर आसा. एके सायडीक 60 किलोमिटर, एके सायडीक 30 किलोमिटर आमची बाउंड्री काबार जाता. आनी ह्या गोंयांक सुंदर आसलेल्या कोल हब हाडून सरकार कितें करूंक सोदता हो एक सगळ्यांत मोठो प्रश्न आसा. काल मुख्यमंत्र्यान कितें सांगलें, आमी लिमिटेड कोल हाडटलो म्हणून. मुख्यमंत्र्याच्या हातीन आसा. मुख्यमंत्री हेज्या पयलीं कितकी तरी आश्वासनां दिल्लीं बाबा अमकें लिमिटेड करून जाय अनलिमिटेड जायत आसा. आयज नोव्हेंबरान म्हाका दिसता 5 फ्लोराचो कॅझिनो येवपाचो आसा मांडवीन. तो सुद्दां मोठें पोल्युशनूच आमचें मांडवीन. कित्याक मांडवी नदी आमची ऑलरेडी काबार जाल्ली आसा. तेका लागून आमचे मच्छीमारी जे आसा सरावंडींग ते काबार जाल्ले आसा. आनी हो जो आतां कोल आमच्या गोंयांत येता पळय न्हू तो साऊथ गोवाच्या लोकांच्या घरांनी, दुकानांनी आनी हितून मरे TBचे पेशंट कशे वाडटले हेजी सरकारान खरें म्हणजे दखल घेवपाक जाय. ज्या वेळार मोठ्या प्रमाणात मायनिंग चालू आसले तेन्ना जे मायनिंग एरिया ते वेळग्या म्हण, उसगांव म्हण मोठ्या प्रमाणात TBचे पेशंट गावताले. कितकी तरी स्थलांतरां त्या वेळार जाली. आयज मायनिंग बंद जाल्या उपरांत थंय परती मले झाडाची पालवी फुललेली आसा, ग्रीनरी दिश्टी पडटा. आयज हांव तुका जेन्ना एखादो मनीस स्कुटरीन ट्रॅव्हल करतलो साऊथ गोवाक न्हू प्रत्येक हातीक लावन पोवचो पडटलो. आपल्या हातीक कोळसो लागला काय ना तो. आनी ही परिस्थिती गोंयकारांचेर येवपाची आसा. तेन्ना ते स्वर्गीय मनोहर पर्रीकरान प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली तेन्ना हांवूय आशिल्लो थंय. आनी तेन्ना तेणी स्ट्रेट म्हणलेलें कितें कोण तरी हेजे भितर कमिशन खाता आपूण जावंक दिवचो ना. ती डबल ट्रॅकिंग गोंया खातीर हानिकारक म्हणलेलें तेणी. तेजेर तुजी आयच्या डेटीक मत कशें आसा? हांवें तुका तेंच सांगलें ज्या वेळार पर्रीकरान अशे पळय प्रकल्पाक विरोध केल्ले म्हणजे जे गोंया हानिकारक म्हणटा आमी तेका, त्याच प्रोजेक्टाक हे परमिशन दिता हेजो अर्थ कितें? पर्रीकराचें जें अस्तित्व आहा तो मिटोवपाचो प्रयत्न चालू आसा कसो दिसता म्हाका. अरे पर्रीकराक खंयचो स्थानूच ना सध्या. फक्त पर्रीकर नांवा पुरतो उरला, स्वर्गीय मनोहर पर्रीकर. तेज्या पलीकडे हेंचें कांयच देणें ना मनोहर पर्रीकरा कडेन. हे पर्रीकराक तर मानलेले आपलो गुरू आनी हें जाल्यार अश्यो उद्योगती सुरू हे कोलाक परमिशन डबल ट्रॅकिंग दिवचे नासले.
खुबश्यो गोष्टी पर्रीकरान पयल्या टायमाक बऱ्यो केल्ल्यो, मागीरच्या टायमाक तो खंय वावरचो. पण आतांचे घडीक म्हाका दिसता सद्याचो जो सरकार आसा तांकां दिसता कितें विद्यमान सरकारा होच सगळो सुरवात पासून भाजपाचो सरकार म्हणून. पण भाजपाक ज्या गोंयांत पळय वयर येयल्ले आसा, हाडलेले आहा कोणें कार्यकर्ते तशे नेते आयज अस्तित्वान ना. अस्तित्व खंय तरी काबार जावपाचें आसा आनी हो कोल हाडून आमचे गोंयकाराचें गोंयकारपण काबार करूंक हे सोदता. एक मनोहर पर्रीकरान स्टार्टींग कसिनोचेर खूब व्हडलो स्टँड घेतलेलो आनी मागीर निवडून येवन तेणें म्हणलें आनी कसिनो जावचें ना, जें आसा तें आसा. आतां तुमी म्हणलें आनी 5 फ्लोराचे कसिनो येतले. तुमकां कितें दिसता गव्हर्मेंटाचो तो आतां स्टँड आतां चेंज जाला BJP सरकाराचो? ना, गव्हर्मेंटा कडेन सोर्स ऑफ इन्कम कितें गोंयकारांक तें पयलीं चिरा मरे. गोंयकार सोर्स ऑफ इन्कम कांय ना. गोवा सरकार डिपेंडंट जाला कॅझिनोचेर. फाल्यां एखाद्या वेळार तर ती कॅझिनो बंद जायत न्हू, हांकां गव्हर्मेंट सर्वंटाक पयशे म्हणजे पयशे येवचे ना अशी परिस्थिती येवपाची आसा. तर सरकारान सांगचो बाबा आमकां सोर्स ऑफ इन्कम तुमकां येता. कांय ना. जो मायनींग आसलो ते मायनींग काबार जालें. टुरिजम सेक्टरान वयशी जाल्यार तूं दाखय मरे टुरिजम खंय ते. हे जे रस्त्यार कुशीक रांदता ते टुरिजम म्हणना तेका. टुरिजम खंय आसा, गोंयांत टुरिस्ट खंय आसा. तूं केरला सारकेल्या एखाद्या राज्यान वचून पळय मरे, तेंच्यांनी सिस्टम तयार केल्ली आसा टुरिस्टांक एट्रॅक्ट करपाक. तसो एखादो प्रकल्प गोंया सरकारान किंवा टुरिजम मिशन दाखोवचो. गोंयांत फक्त आसा तो म्हणटा कॅझिनो, तेज्या बदली कडेन कांय ना. कॅझिनो म्हणजे जुगार. हे जुगाराच्या कुस्तार आमचें गोंय चलता आनी तो गोंयचे तेंचो टॅक्स येता आनी आमच्या सरकारी नोकऱ्यांक पेमेंट गावता. कॅझिनो बंद जावंक शकना. पण सांगता तुका येदा कदाचित येणाऱ्या काळांत तो बंद करचो पडटलो आनी ही परिस्थिती सरकार स्वताहूच आपल्याचेर ओडून घेतलो. Please like, share, subscribe to Alert Goa.